बाप्पा सर पदवेधरा देवा रायांच्या राया रस्तनांच्या रस्तनारा बाप्पा तूं एकलो मात्र आमार जावन आसाय अगम उजवाडांत जियोंचो देव जावन आसाय बाप्पा तुज्या की वर्तो तुज्या सारको दुसरो देव ना देवांचो देव तूं धन्याचो धनी तूं जावन आसाय वडवीक वैभव प्रताप महिमा राजवडकी बाप्पा सगळीं तुजी जावन आसा बाप्पा तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांत्र आज तुवें आमकां तुजी वळख करून दिलाय तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांत्र तुज्या उतरां मारिफात ह्या वेळार तूं आमच्या लागीं उलोवन आसाय बाप्पा त्या पासून आमी तुका अर्गां दिता वय बाबा प्रत्येक तरान तुका अर्गां दिता आयचो 90 दीस बागी दीस पळोवचे बाग आमकां सकाळांक कितें पावो केलें तितलेंच न्ही हांगा आसल्या हर एकल्यांक आमकां आमच्या वाटेर राखच्या खातीर आमच्या मुखल्यांक तुज्या दुतांक तुवें दंड बरी भद्रती तुवें दिवन सुरक्षीत तरान तुवें आमकां हांगा हाडून पावयल्ल्या खातीर बाप्पा तुका आमी खाळसांत हांव तुका अर्गां दिता बापा आयचो सगळो दीस तुज्या पांयां ताळा बसून तुजे उतार आमी आयकूंक आयल्या वय बापा तुज्या उतरान कितें सकड आटापण आसा म्हूण ह्या तुज्या पवित्र पुस्तकांत तुज्या उतरां मारिपात तूं आमकां आमच्या लागीं उलोवनूच आसाय बापा देखून ह्या वेळा तेंच उतार आमी आयकूंक येता आसतना बापा हांगा असलें हर एकल्यांचें आमचें मन आमचें काळीज यस्स तुज्या उतरांत तें ओड ह्या वेळार कसलीच अडकळ आमकां येनाशें तुजें उतार खालतेपणान भक्तीपणान मोगान भवाडतान आयकूंक तूं आमकां तेची कृपा दी तितलेंच न्ही ह्या वेळार म्हाकाय उलोवंक तूं धैर्य दी हांवें कितें उलयचें कितें सांगचें पवित्र पुस्तका विरोध कितेंच हांवें उसारनासतना जें कितें पवित्र पुस्तकांत आसा तें मात्र उसारूंक आनी ह्या तुज्या उतरां मुखार सदांच तुका महिमा जावं म्हूण ह्या वेळार तुज्या लागीं मागता आनी हांगा असलें हर एकल्यांक म्हाका आनी उतार आयकतल्यांक तर तुज्या पवित्र म्हज्या सक्तेन प्रेरणान भर म्हूण तुज्या लागीं मागता बाप्पा ह्या मागणें करता बाप्पा तुज्या एकलेच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन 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 मगाच्या न्हू कशीं आसा तुमी सगळीं बरो पावस आयल्यार न्ही भायर थंड आसल्यार कितलें आसल्यार आज देवान आमकां सुरक्षीत तरान आपोवन हाडला गे ना न्ही आमच्या पैणार ताचो आधार ताणें आमकां दिवन आमच्या दुखार जायतीं अवघडां घडल्यान तें जावंक पुरो पूण जाल्यार ताणें आमकां सुरक्षीत तरान ताणें आमकां आपोवन हाडलां देखून आपोवन हाडल्या देवाक आमी काळजांत हांव अर्गां दिवया गे अर्गां तुका देव बाप्पा अर्गां तुका जेजू क्रिस्ता अर्गां तुका पवित्रात्म्या वंदन तुका देव बाप्पा वंदन तुका जेजू क्रिस्ता वंदन तुका पवित्रात्म्या हालेलुया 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 मुखाचे न्हू देवाचें उतार सांगता कितें सांगता रोमाघरां आमी पयलें काडया रोमाघरांक बरयल्लें पत्र अध्याय 8 ओळ 30 आनी 1 तावन 30 आनी 5 पर्यंत आमी वाचया रोमन चॅप्टर 8 वर्स 31 to 35 कितें सांगता पळय देवाचें उतार सांग पावलो रोमाघरांक बरोवन सांगता कितें सांगता इतले सकट आमच्या दोळ्या हुजीर आसतना आनीक आमी कितें म्हणीत आनी आमी कितें म्हणयेत जर देव आमचे पक्षान आसा तर आमचे विरोध रावतलो कोण आसा हें गरजेचें न्ही जर देव आमच्या पक्षेन म्हज्या पक्षेन तुजे पक्षेन आसा जाल्यार आमच्या विरोध रावतलो कोण आसा मुखार आमी वाचया आपल्या काशा पुताक सयत बाकी दवरी नासता आमा समेस्ता पासत ताका सोन दिल्लो देव आपल्या पुताच्या ह्या देण्या सवे हेर सगळे आमकां दिन आसतना कसो रावात देवान विंचलेल्या विरोध फिर्याद हाडतलो कोण ती नित्यवन म्हूण देवच फैसल दिता तर तांकां गुन्यांवकार करूंक कोणाक तांकात क्रिस्त जेजू मेलो जिवंत जाला देवाच्या उजव्याक बसला आनी आमचे पासत विनंती करता अशें आसता कोण तो आमकां क्रिस्ताच्या मोगातावन वेगळी करतलो कश्ट वा अडचणी दगदणी खाणा जेवणाचो वा नेसनाचो तत्वार आपय वा तलवार कितले मेसर आमी वाचलें 30 आनी 5 पर्यंत आमी वाचलें न्ही पयलें आमी आयकलें जर देव म्हज्या पक्षेन आसा म्हजे विरोध झुजतलो कोण आसा पळय तें आमी 30 आनी 1 तावन 30 आनी 5 पर्यंत आमी वाचल्यार तें सगळें आमकां क्वेश्चन मार्क ते मेळटा पळोवंक न्ही सगळें क्वेश्चन मार्क आमकां मेळटा न्ही कोणी म्हणी आसा गी म्हूण आसा गी कोणी म्हणी देवा विरोध रावून देवा विरोध झुसून जिखुल्लो कोणी म्हणी आसा गी कोणूच ना मोगचो न्हू जर देव म्हज्या पक्षान आसा म्हजे विरोध झुजतलो कोणूच ना मोगचो न्हू देव आमच्या पक्षाक आसतना आमच्या विरोध कोणाच्यानी झुजोवंक जायना जाता गी
बिलकुल जायना मोगचेनो. तर देव आमच्या पक्षान आसा जंय जाल्यार त्या देवाक आमी पयलें कितें करी जाय? पयलें आमी वळखा जाय मोगचेनो. पयलें आमी वळखा जाय. तर वळखल्यार तो देव म्हजे थंय आसल्यार मात्र या तो देव म्हजे थंय बिडार करून आसल्यार मात्र तो आमच्या पक्षान आसा म्हूण आमी सांगीत. कित्याक म्हळ्यार पळया आमी त्या देवाक सोड न्हू ह्या मुर्ती फाटल्यान धांवता, ह्या बोंब्या फाटल्यान धांवता, ताका आमी नमस्कार करता, ताचें आमी आराधन करता. तर तो देव सर्ग संवसार सोद्दिनी ह्या मंदिरान बिडार करूंक शकता गे? कित्याक सांग पावलो सांगता देवाच्या मंदिरा बराबर तुमी बोंब्यांक गौरव दिवयेत गी. पळया देवाच्या मंदिरा बराबर तुमी हांवें बोंब्यांक गौरव दिवयेत गी. पळया तो म्हणटा आमी काडया 2 कोरिंथियन चॅप्टर 6 वर्स 16 कितें सांगता? कोरिंथकारांक बरयल्लें दुसऱ्या पत्रांत अध्याय 16 सांगा म्हाका देवाच्या मंदिरा बराबर बोंब्याक गौरव दिवयेता गाय. पळया देवाच्या मंदिरा बराबर सांगा तसं बोंब्यांक गौरव दिवयेत गे. आमीच जिवंत देवाचे मंदिर या विशयांत देवान सांगला तांच्या मध्ये हांव म्हजे बिडार करतलो. पळया तांच्या मध्ये हांव म्हजे बिडार करतलो. तांचे मध्ये जियेतलो. हांव तांचो देव जातलो. पळया हांव तांचो देव जातलो आनी ती म्हजी परजा जातली म्हणटा. तर आमी पयलें कितें करूंक जाता? तो देव म्हज्या पक्षान आसा जाल्यार म्हजें सोवें ताणें आसा जाल्यार म्हजें तें बिडा कित्याक करीचें जाल्यार पयलें आमी कितें करूंक आसा? ताका वळखूंक आसा. आमचें तें असलें सगळें परक्या देवाक खाण उडोवंक आसा. तांत पळोवन धांवा म्हणटा जुवांव कुरड्या देवात हांव न्हू पयस रावा म्हणटा. परक्या देवात हांव न्हू पयस रावा. ते पोखोळू ते आमकां तारण दिवंक सकानांत, ते आमकां थोडवून दिवंक सकानांत, कितेंच करूंक आमकां सकानांत. ते पोकोळ जावन आसा. देखून आमी कितें जाता तांच्या फाटल्यान आसल्यार आमी पोकोळ जावंक आमी शकता मोगचेनो. देखून तो देव आज म्हजे पक्षान तुजे पक्षान आसा जाल्यार पयलें आमी ताका वळखा जाय आनी ताच्या काळज आनी आमच्या काळजान ताका आमी कितें करी जाय? जागो दी जाय मोगचेनो. ताणें येवन म्हज्या काळजान तुज्या काळजान येवन ताणें बिडार करी जाय मोगचेनो. त्या दाळा मात्र मोगचेनो देव ताच्या उतरा प्रकार आमी जर तर हांव आनी भियोवन ताका चलता तो देव केदाळय म्हज्या पक्षाक तुज्या पक्षाक आमच्या पक्षाक तो आसाच मोगचेनो. कित्याक तो देव कोण असो? देव अब्रामासो, देव इसाकासो, देव जाकोबासो, सगळ्या संवसारासो तो देव मोसो आनी तुजो. तो देव मोसो आनी तुजो. तो देव म्हजो देव, तो देव तुजो देव. जर तूं ताका वळखताय, जर हांव तुका वळखताय आज निजाय की देवाक आमी अर्घ दिवचें. तो देव म्हजो जाल्ल्या खातीर न्ही, तो देव आमचो जाल्ल्या खातीर. कित्याक मोगचेनो ह्या संवसारांत करोडा गाटले देव आसात, मिलिया गाटले देव आसात, पूण जिवंत देव म्हळ्यार एकलोच मोगचेनो, एकलोच तो जावन आसा. देखून तो देव म्हजो जाल्ल्या खातीर त्या देवाक हांवें आनी तुवें कितलीं अर्गां दिल्यार पावना. उणींच वळखा नासतना दोळ आमी जियोवन नासल्यांक पयलें, पूण आतां आमी वळखल्यां तो देव म्हज्या पक्षान तुज्या पक्षान आसा. देखून आमी आयकलें तो देव अब्रामाचो, तो देव इसाकाचो. अब्रामाचो वेतो आसलो, इसाकाचो वेतो आसलो, जाकोबाचो वेतो आसलो. देखून आतां आमी सुरू करतना इसाकातावन आमी सुरू करया. खंय तावन इसाकातावन आमी सुरू करया. कित्याक म्हळ्यार अब्रामाची संतत सगळीं देवाचीं भुरगीं गी. अब्रामाच्या संततींत हांव आयल्या आमी सगळीं देवाचीं भुरगीं गी. पळया पावलो कितें सांगता हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांत, कितें सांगता पळया, रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 9:6 पर्यंत आमी काडया. रोमन चॅप्टर 9 वर्स 6 to 7 कितें सांगता? तर देवाची बसवणी निर्फळ जाली म्हणना. देवाची बसवणी निर्फळ जाली म्हणना. इस्रायल कुळयेंत जल्मल्ली न्हय सक्कडी देवान विंचलेली. पळया इस्रायलांत कुळयेंत जल्मल्ली सक्कड न्हय देवान विंचलेली. तशेंच अब्रामाचे संततीची न्हय, अब्रामाच्या संततीची न्हय सक्कडी देवाची भुरगीं. पळया सक्कडी देवाची भुरगीं न्हय. पवित्र पुस्तकच म्हणटा इसाकातावन जल्म घेतल्यांक
तुझे संतत म्हणटले. कोणा तावन जल्म घेतलेल्यांक इजाका तावन जल्म घेतलेल्यांक तुजी संतत म्हणटले. ओडल भावान तो उल्लेख केलो ने कित्याक आमी आमकां मुखार आमकां आयकूंक मेळटलें मोगाचें. ओडल भावान ब्रदरान सांगलें ने कोणाचो मोग केलो. जाकोबाचो मोग केलो मोगाचें देखून हांवें सांगलें अब्रामात हांव अब्रामाचो हांवें देव आसलो इजाकाचो हांवें देव आसलो मोगाचें. कित्याक अब्रामात हांव देवान अब्रामाक विशेश रितीन विसरून काडलो. अब्रामाची संतती कितें करनासली मुर्ती पुजा करनासली मोगाचें. देखून देवाक आशिर्वाद घालीचे जाल्यार देवान पयलें कितें करूंक आसा भायर काडूंक आसा मोगाचें. आज आमच्या कुटुंबांत ती मोगाचें आज देवान आमच्या कुटुंबांत आशिर्वाद घालीचे जाल्यार पयलें आमी कितें करूंक आसा आमच्या परक्या पटल्यान हांव भायर घालूंक आसा. आनी तो देवाचो आशिर्वाद आमच्या कुटुंबांत पडसे जाल्यार आज आमी करूंक जाय जाल्लें एकच काम खऱ्या देवाक एकल्याक आमी वळखूंक आसा मोगाचें. देखून अब्रामाक आशिर्वाद देवान घालो कारण ताच्या पयलें आनी ताच्या उपरांत घालो ताका ताणें भायर काडलो आनी उपरांत ताणें आशिर्वाद घालो मोगाचें. देखून हांवें सांगलें आमी अब्रामाच्या सांगात आसलो देव इजाका सांगात आसलो देव जाकोबा सांगात आसलो तांच्या सांगात मात आसलो आमच्या सांगात ना गे आजुनी तो आमच्या सांगात आसा मोगाचें. म्हजें तें तुजें तें येवन तो बेडार करता. देखून पळया देखून अब्रामाक खंय वचाजे खंयच्या जाग्यार वचाजे कसलें डायरेक्शन सगळें कोण दितलो सर्वेस पोर देवच दितलो मोगाचें. GPS केलें म्हणटा आमी GPS सिस्टम पुरो न्ही खंय वचाजे खंयच्या डायरेक्शनान वचाजे म्हण सगळें देवच सांगतलो मोगाचें. तेच परी इजाकाक तो सांगतलो. पळया इजाकाक कितें सांगता पळया आमी वाचया इजाकाक सुरू करया. उत्पत्ती अध्याय 20 आनी 6 ओळ 3 तावन 1 तावन 3 पर्यंत आमी वाचया. उत्पत्ती अध्याय 20 आनी 6 1 तावन 3 पर्यंत. अब्रामाच्या काळार पडलेलो दुकळ न्हय आसता अनेक दुकळ त्या देशान पडलो. पळया मोगाचें अब्रामाच्या काळार कानान देशान कितें पडलो दुकळ पडलो म्हण. देखून दुकळ पडलो म्हण अब्राम खंय वस्ती करूंक गेलो इजिप्ताक तो वस्ती करूंक गेलो दुकळ पडलो म्हण. देखून हांगा देव ताच्या पुता इजाकाक सांगता देखून तूं इजिप्ताक वचनाका देव ताका डायरेक्शन दिता. पळया मोगाचें खंय वचाजे खंय वचूंक नजो म्हण सर्वेस्पोर देव खुद्दू इजाकाक सांगता खंय तुवें वचाजे म्हण. मुखार वाच. इसाक गेरेरांतल्या फिलिस्तियांच्या राया अभिमेलेकासरशी गेलो. पूण पळया देव ताका कितें सांगता म्हणालो सर्वेस्पोर इसाकाक दिश्टी पडोंक म्हणा लागलो. इजाकाक दिश्टीक पडून म्हणा लागलो तूं इजिप्ताक वचनाका. पळय तूं इजिप्ताक वचनाका. पळय डायरेक्शन देवच दिवन आसा इजिप्ताक वचनाका. हांव तुका दाखयतलो त्या देशांत राव. ह्या देशांत तूं परको कसो वस्ती कर. हांव तुजे सवे आसतलो आनी तुजेर आशिर्वाद घालतलो. पळया तूं परको कसो वस्ती कर हांव तुजे सोवे आसतलो मोगाचें. पूण देवाक आमी स्विकार केला. देव आमच्या सांगात आसल्या खंयच्याय देशाक आमी गेल्यार पुरो खंय गेल्यार देव कितें कोणा सांगत आसता आमचे सांगात तूं परको जावंक पुरो भायल्या गांवाक तूं येताय पूण खंय जाल्यार वचू पूण देव तुज्या सांगता. देव तुजे पक्ष नासल्यार खंडीत तो तुका कितें करता खंय वचाजे खंय वचूंक नजो खंय मॅट दवरिजे खंय मॅट दवरूं नजो म्हण देवच खुद्द सांगता मोगाचें. जायते फावटी आमकां कळीत आसा न्ही आमी भायल्या गांवाक येता पर गांवाक आमी येता तर फावटी आमची कितें जाता आमची विसवण सूख जाता न्ही तशें गेल्यार आपूण खंय खालें करचें म्हण कळना. जर देव तुज्या पक्षाक आसा जाल्यार देवच त्या वेळार त्या घडये कितें करता एक वाट उक्ती करता मोगाचें. देव वाट उक्ती करता. देव आमच्या सांगात आसा जाल्यार पळय कोणाय विरोध झुजोवंक जायना. देखून हांगा पळया परको कसो वस्ती कर हांव तुजे सवे आसतलो आनी तुजेर तुका आनी तुजे संततीक हो सगळो देश हांव दितलो. तुज्या बापायक दिल्ली बसवणी हांव तीर सांबाळतलो. तुज्या बापायक दिल्ली बसवणी ती हांव कितें करतलो खंय ती हांव तीर सांबाळटलो म्हणटा. पळय अशें इजाक गेरेरांत वस्ती केली मोगाचें इजाकांत. आनी थंय पळया त्या प्रदेशांत ताणें कितें ओंपलें खंय तातूंच आमी वाचया 12 तावन वाचया 12वी ओळ तावन 13 12 आनी 12 आनी 13. इसाकान त्या प्रदेशान बी ओंपले. इसाकान पळया त्या प्रदेशान बी ओंपले आनी त्या 6 वर्सां 100 वांट्यांनी ताणें लवले. कित्याक सरस्परान ताजेर आशिर्वाद घाल्लो. पळया मोगाचेर कितल्या वांट्यांनी ताणें लुवलें खंय 100 वांट्यांनी. पळय 100% पळया मोगाचें खलो एक आशिर्वाद देवाचो. मुखार ताचे धन दिरवे दीस वेता वेता सडत आयले आनी तो
भोव ग्रेस्त जालो. पळया ताचे दंदिरवे कितें जालें वेता वेता सडत आयले आनी तो कितें जालो भोव ग्रेस्त जालो म्हणटा. आतां पळया ताची वाडलेली ग्रेस्तकाय पळोवन वो अभिमेलेक राय आसता पळय तो कितें सांगता पळया. तातूंत 16:17 वास 16-17 16 आनी 17. अभिमेलेकान इसाकाक सांगले आमचे तावन पयस वच तूं आमच्या की चड बलिश्ट जालाय. पळया तूं आमचे तावन पयस वच आमच्या की चड तूं बलिश्ट जालाय. कोणें ताका बलिश्ट केल्लो सर्वेस्परा देवान ताका बलिश्ट केल्लो मोगाचें. कित्याक आमचो देव बलिश्ट जावन आसा. आमच्या देवाचें नांवूय बलिश्ट म्हणटा मोगाचें. नितीवन तूं ताचे सरचें धांवतात खंय आनी ताचे सोवें आसरो घेतात खंय. कित्याक तितल्यान सर्वेस्पराचें नांव बलिश्ट जावन आसा मोगाचें. आमचो देवी बलिश्ट पळय हांगाय देवान ताचेर आशिर्वाद घालो तो बलिश्ट जालो. हें पळोवन अभिमेलेक राय हें पळोवंक जावना. ताच्या एक तर दोळ्यांक कितें जाता तोपलें ताका देखून तो कितें करता तूं बलिश्ट जालो देखून त्या देशांतलो ताका भायर घालता. पळया मुखार वाच त्या देशांतलो ताका भायर घालता. पळया तातूंत 17 वास देखून इसाक गेलो आनी गेरेराच्या फालक्यान ताणें तंबू मारलो आनी थंय वस्ती केली. थंय तो गेलो मोगाचें आनी थंय कितें करूंक लागलो थंय ताणें वस्ती केली. पळया थंय ताका समस्या आयले. पळय देव आसा म्हणून म्हणटा पळय देव ताचे सांगत आसा पळय जाल्यार ताचे समस्या सुखानंद पयस वचनात थंय तांकां सगळे समस्या आयले मोगाचें. पळया थंय गेराराच्या गोवळी मदें आनी इजाकाच्या गोवळी मदें झगडें जावंक सुरू केलें. आनी पळया इजाकाच्या सेवकांनी थंय एक बांय कोडली आनी त्या कोंडलेल्या बांयत झरीचें उदक वाडलें मोगाचें. अब्राम खंय घालता पळय हात थंय आशिर्वाद आसा मोगाचें आशिर्वाद आसा. थंय झरीचें उदक भायर आयलें आनी आतां ते कितें म्हणटात हें उदक आमचें ही बांय आमची आनी त्या विशयान ती थंय झगडी जाली. थंय थावन तो भायर आयलो आनी थंय थावन खंय गेलो बेहेरशेबाक तो गेलो. पळया थंय थावन कितें सांगता तातूंत 20:3 थावन 20:4 वास. इसाक थंय थावन पळया थंय थावन बेहेरशेबाक गेलो. पळय थंय थावन तो बेहेरशेबाक गेलो. ते राती सर्वेस्पर ताका दिश्टी पडलो. सर्वेस्पर ताका दिश्टीक पडलो आनी म्हणालो हांव तुज्या बापायचो अब्रामाचो देव. पळया मोगाचें ताका खंय येचें म्हूण कळना. देदेस्पोर जाला तो. पळया जाल्यार पळय देव ताच्या सांगातच आसा. कांय टेन्शन करनाका तूं कांय टेन्शन करनाका. खंय गेल्ल्या कडेन ताका समस्याच पळय देव ताका कशें सांगता पळय धैर्य दिता. भिये नाका हांव तुजे सोवें आसा. म्हज्या सेवका अब्रामाक लागून हांव तुजेर आशिर्वाद घालतलो आनी तुजी संतत वाडयतलो. पळया हांव तुजेर आशिर्वाद घालतलो आनी तुजी संतत वाडयतलो. पळया मोगाचें यस अभिमेलेक रायान आनी ताच्या मंत्रीन आनी ताच्या सेनाधिपतीन मेळून ह्या इजाकाक तांणी भायर गेल्लें. कित्याक भायर गेल्लें तूं ग्रेस्तकायेंत बलिश्ट जालाय. तूं देखून मस्त ग्रस्त जालाय बलिश्ट जालाय. आतां पळया तोच अभिमेलेक आनी तेच मंत्री इजाका सरशीन वेतात. इजाका सरशीन वेतात. पळया तेच भायर गेल्लेच इजाका सरशीन वेतात आनी त्या दाळा पळया तांकां इजाक कितें सांगता. पळया तांकां आतां इजाक कितें सांगता. इजाक तांकां पळोवन कितें म्हणालो तातूंत 27:31 27 to 31 पर्यंत वाचया आमी. इसाकान तांकां विचारलें इजाकान तांकां विचारलें तुमी कित्याक म्हजे सरशी आयल्यात. तुमी कित्याक म्हजे सरशीन आयल्यात. तुमी म्हजे दुस्मान तुमच्या प्रदेशांतलो म्हाका तुमी भायर घाला. वय तुमी म्हजे दुस्मान तुमच्या प्रदेशांतलो तुमी म्हाका भायर घाला. ताणें जाप दिली सर्वेस्पर तुजे सवे आसा म्हूण आतां आमी जाणाव. कितें म्हणाले सर्वेस्पर तुजे सवे आसा म्हणून आमी जाणाव मोगाचें. बेश्टेंसी येवना कोण ताजे सवे देवा वरवीं मात्र साध्य मोगाचें. तांकां आतां कळ्ळें घडीबिडी केली ताणें आम सोरलें न्ही. तांकां आतां कळ्ळें सर्वेस्पर देव तुजे सवे आसा म्हूण आमी जाणाव. तुजे आनी आमचे मदें एकामेका सपत दिवन एक करार करूंक जाय म्हूण आमी चिंतला. आतां निर्धार कान गेला करार करूंक जाय म्हूण चिंतला. जशें आमी तुका कांय वायट करूंक ना तशें तूं आमकां वायट करचो नाय. तुका आमी अभिमानान पळयला आनी समाधानान तुका भायर वचूंक सोडला. तूं आतां सर्वेस्पराचो आशिर्वाद पडलेलो मनीस. तूं कोण मनीस सर्वेस्पराचो आशिर्वाद पडलेलो मनीस.
इजाकान इसाकान तांकां एक जेवण दिले जेवले आनी पियेले पळय ह्या मोगाचें इजाक तांकां कितें करता तो एकलो समाधानी मनीस मोगाचें कितले बऱ्याकन तांकां ट्रीट करता पळय मोगान समाधानीन तांकां ट्रीट करता म्हळ्यार सुदारसिता मोगाचें आज देवाचें उतार आमकां संत सांगता न्ही तुमी सट्टांनी एकामेकाक कितें जालें जे खंय सट्टा मोदें साध्य जाल्यार म्हणटा देवाचें उतार जायते पटी कश्ट सगळ्या मोदें समाधानान जियोंक न्ही देवाचें उतार सांगता एक थाका पळयल्यार हाका जायना हाका पळयल्यार थाका जायना सट्टा लागीं समाधानान जियोंक जाता गी पाद्र्याप केदाळा सांगता न्ही सगळ्यांची मनां पार एकसल्याक आसतात गी ना एकसल्याक आसना न्ही थाका पळयल्यार हाका पळयल्यार ताका पळय जायना पूण देवाचें उतार सांगता साध्य जाल्यार एकामेका लागीं सट्टा सोमे तुमी समाधानीन जियेया म्हणटा पळय हांगा इजाक भोव समाधानी सो मनीस मोगाचें देखून आतां मुखार दुसऱ्या दिसा सकाळी ताणें एकामेका सोपूत दिलो उपरांत इसाकान तांकां तांच्या वाट्यान धाडले आनी ते समाधानान पाटी गेले ते समाधानान कितें गेले समाधानेन पाटी गेले मोगाचें जर देव आमच्या पक्षान आसा जाल्यार मोगाचें तें समाधान खंडीत आमचें तें आसा आज तो देव तो सोमी जेजू क्रिस्त मुझे तें तुजें तें तो बिडार करता जाल्यार तो समाधान सो देव न्ही मुझे तें तुजें तें वस्ती केल्यार आमचें समाधान आसा गी ना खंडीत आसा मोगाचें थोडे पटी समाधान ह्या परिस्थिती येताना त्या संदर्भात आमचें समाधान आमी वगडयता ती परिस्थिती आमकां वगडयशें करता पूण देव आमी देवाक विसरल्यार तो देव त्या वेळार त्या घडये आमच्या सांगातच आमच्या सोव्यांत आसता मोगाचें आमी चिंता देव ना म्हूण देवान म्हजो हात सोडलो म्हण आमी चिंता पूण त्या परिस्थितीन देव आमच्या मद्यांत आसता तूं आनी हांव केदाळा देवाक उलो मारता गी म्हण देव राखूनच आसता मोगाचें त्या संदर्भार मोगाचें आमी आमचें समाधान बिलकूल वगडोवंक नजो मोगाचें जायते फावटी परिक्षा जाता मोगाचें आमची परिक्षा जाता कश्ट येताना विघ्नां येताना अनवर येताना सलवण येताना जायते फावटी आमच्या समाधानान आमी बिगडता देवाक आमी पुरपुरचें साध्य आसा देवाची भुरगीं देवाक वळखल्या उपरांत खळीत आसा कित्याक म्हळ्यार सूर घडीत आनी कितें करूंक आसा देवाचें उतर सांगता देवाक अर्गां दिया म्हणटा मोगाचें पळया खंय वाचले तुवें निमाणें दुसऱ्या दिसा ती वाच दुसऱ्या दिसा 31 दुसऱ्या दिसा सकाळी ताणें एकामेका सपूत दिलो ताणें सपूत दिलो उपरांत इसाकान तांकां तांच्या वाट्यान धाडले आनी ते समाधानान पाटी गेले पळय समाधानेन पाटी गेले म्हणटा पळया आतां इजाका विशयी सांगचें जाल्यार इजाकाक आतां प्राय जावन आयली ताची दिश्ट गैरी जाली तो म्हातारो जावन येयलो आतां देखून ह्या वेळार इजाकाक आपल्या भुरग्यांक आशिर्वाद दी जाय कितें दी जाय आशिर्वाद दी जाय देखून कितले पूत आसले इजाकाक 2 पूत एसाव आनी जाकोब मोगाचें एसाव इजाकाक मोगासो जावन आसलो कित्याक मोगासो जावन आसलो शिकारेचें मांस हाडून दितालो तो शिकारेचें बरें मांस हाडून रुचीचें जेवण तो हाडून दितालो देखून हो इजाक एसावाक सांगता आळे हांव आतां म्हातारो जाला आतां म्हाका हांव केदाळा मरतलो म्हूण म्हाका आतां कळीत ना देखून तूं एक काम कर तूं वचू शिकारेक वचू आनी एक रुचीचें एक म्हाका बरें एक जेवण तयार कर म्हाका एक मांस करून हाडून जेवण तयार करून हाडून हांव जेवतलो आनी तुजेर आशिर्वाद हांव घालतलो म्हणून मोगाच्या पुताक कोण इजाक ताच्या बापाय सांगता आनी हें सांगिल्लें पळोवन कोणें आयकलें हें रेबेकाने आयकलें रेबेका आयकता आनी रेबेका वचून ताच्या मोगास ताचो कोण मोगाचो पूत जाकोब नव्या सरलोसो न्ही पोरण्या सरल्यासो ताच्या मोगाच्या पुता जाकोबाक सांगता आळे जाकोबा आळे हांवें तुज्या बापायन सांगिल्लें आयकलें आळे कितें कर म्हण ताणें कितें सांगलें म्हळ्यार तुज्या एसावाक ताणें सांगलां आळे तूं शिकारेक वचू मांस बरें एक रुचीचें मांस करून रांदून हाड हांव जेवतलो आनी तुजेर आशिर्वाद घालतलो म्हणून कोणें सांगलें तुज्या बापायन एसावाक सांगलें देखून तूं आतां कितें कर तूं वचू देखून तूं आतां पयलें कितें कर तूं वचू 2 बरे बोकरे हिंडांतले हाड आनी हांव तुका बरें रुचीचें मांस करून हांव तुका दितलो उपरांत तो तुका आशिर्वाद दितलो म्हणून ही कोण सांगता ताची आवय रेबेका ताची आवय ताच्या मोगाच्या पुताक सांगता मोगाचो पूत जाकोब इजाकाचो मोगाचो पूत एसाव आतां हो विशय ती आवय तिच्या मोगाच्या पुताक जाकोबाक सांगता जाकोबाक भिरांत उडटा जाकोब भियेता कित्याक जाकोब भियेता कित्याक म्हळ्यार एसावाच्या आंगार कितें आशिल्लें
लो आसली देखून आतां जाकोब सरशीन गेल्यार ताचो बापूय ताका पारकोन पळयतलो आनी आपणून पळयतना कांय ताका लो म्हणी मेळ कित्याक कांय पारकोन पळयतना कांय सांपडलो जाल्यार तो चिंतलो हांव ताका फसयता आनी फसयता म्हण ताका चिंतिल्ल्या वेळार तो म्हजेर आशिर्वाद घालच्या बदलाक तो म्हजेर शिराप घालतलो म्हण एक तराची भिरांत ताका उरता आनी त्या दाळा आवय सांगता तूं कांय भिये नाका तुजेर शिराप घाला जाल्यार तो शिराप म्हजेर पडून दी तो म्हणटा कितें म्हणटा तो शिराप म्हजेर पडून दी ताणें तुजे शिराप घालो जाल्यार तो शिराप म्हजेर पडून दी म्हणटा आनी आवय ताका सांगता हांवें सांगिल्लें तूं कर हांवें सांगिल्लें तुवें आयकचें हांवें सांगिल्लें तुवें करीचें म्हणून ती कितें सांगता ती एक बरें एक रुचीचें एक जेवण ती तयार करून दिता आनी तयार करता आनी येसा वसो बरो दोगलो घालना आनी एक कितें बकऱ्यांचे सामडे रेवडे येता आताक कित्याक लोव आसा म्हण कळाचें न्ही कित्याक येसा वाच्या कडेन लोव आसा हाच्या हातांत लोव ना आनी कितें सगळें तयार करन प्रिपेर करन तो धाडटा ती ताच्या पुताक धाडटा आनी वो जाकोब बापाय सरशीन वेता सगळें तयार करून जेवण तयार करून वेता आनी बापाय कडेन सांगता आळे हांवें जेवण हाडलां जेवण तूं जेवू आनी जेवण जाल्या उपरांत म्हजेर आशिर्वाद घाल पळय वो दरवडता आशिर्वादाक कित्याक आवयन सांगलां न्ही एक पुटी केदाळ आशिर्वाद मेळात म्हूण दरवडता आनी आशिर्वाद घाल म्हणटा पूण इजाक पळया भोव समाधानी मनीस व्हडोली सांगलें इजाक भोव समाधानी कूल घडीबिडी आमी थोडे फावटी घडीबिडी करता न्ही कितले फावटी आमी घडीबिडी करता आनी आमी मागीर आमी सुरसुरता हांव आमचोर व्हडलो सांगलें न्ही आमचोर न्ही व्हडलो कितें सांगलें भवान ब्रदरान मोसोर एका वाटेन बरो न्ही आनी एका वाटेन तितलोच पाड कित्याक म्हळ्यार व्हडलो सांगलें ब्रदरान आमच्या निजा देवा खंडीत ताका मोसो आमी केदाळे सांगतात आमचो देव प्रतिस्पर्ध्यांक सोंसीन घातलेलो देव बिलकूल नाही मोगाचे न्हू कोणी दुसरी अण्ण मुखार दवरून ताचें आराधन करता जाल्यार देवाक त्या विशयान सोसूंक बिलकूल जायना देव त्या विशयान रागार जाता देव त्या विशयान सड्ड रागार जावचें कित्याक तेंच आतां ब्रदरान सांगलें कोणायच्या बायलेक आमच्या मुखार हाड न्ही म्हजी बायल म्हण तुज्या पतीनी मुखार तुवें दाखयल्यार कशें जायत तुज्या घोवाक जावं दी या बायलेक जावं दी न्ही तुजो हो म्हजो आसता बेस्ट फ्रेंड म्हणून फाल्यांत हांव हो म्हण सांगलें कशें जायत कोतकोतो येवन भितर आसले वाणो न्ही कालें आसल्यार पोटी मुखार पळय नासतना मारन सोडूंक आतां मोगाचें जायना तें बिलकूल सोसूंक जायना मोगाचें बिलकूल तें सोसूंक त्या विशयान तें देव तस बरी मोगाचें देवाक खऱ्या देवाक आमी सोडना मोगाचें न्हू त्या परक्या पाटल्यान आमी धांवता तर मोगाचें न्हू आमचो देव बिलकूल सोसिना मोसोर आनी मोसोर एका वाटेन बरो ही मोसोर आनी आमसोर बारी डेंजर हांगाय वो आमसोरता वो मोसोर आनी आमसोर दोनी सोरती कितें जावन आसात दोनी सोरू तातूंत एक सोर मात बरो खंयचो आसोर खंयचो आसोर पडटाना आमी वस्तूर आमचे सुकयता गिना पळय आसोर पडटा केदाळ आमी आसोर पडटा घेवन राखून आसता अयो आज इल्लें बरें वता इल्लें इल्लो आसोर पडलो घरा आसतना थोड्यांक आंगार तितलें टेन्शन आसूंक पुरो शे आज म्हणे वस्तूर म्हणे भायर गेले बरो आसोर आसुल्लो म्हण जशे जाणांच्या मनांत मुतींत वस्तूर उमळ्ळा पूण आसोर आसा बरो आसा पावस आसा म्हण चिंतिल्लें वस्तूर भितर गेलो इल्लो इल्लें वस्तूर भायर गेल्लो जाल्यार आसोर इल्लो म्हणे सुकतें आसुल्लो म्हण थोड्यांच्या मनांत गोवंक पुरो चिंतना आतां सांगूंक जायना आमी जायते फावटी आमचें मन आमचें कूड मात केदाळ सांगता न्ही पाद्र्या बॉडी प्रेजेंट मायंड एबसेंट म्हणून थोडे फावटी घरा आसता थोडे फावटी सगळो संवसारच भोंवन येता तें खंय तावन खंय मागीर लास्ट मागीर जालें एक फावटी ब्रदरान सांगलें न्ही कालें सांगलें वसा बसा न्ही येया बसा आनी वसा म्हण मागीर वो तितल्यान तिनूच शब्द आमकां आयकोवची न्ही ताणें वो आमकां आयकल्लें मागीर खायना मोगाचें आमी वगडयता मोगाचें अशें केल्यार खंडीत आमी वगडयता आमचें जिवीत आमी वगडयता बरीं मोलाचीं उतरां ह्या वेळार हर एक दिसा शुक्रार जावं दी शेनवार जावं दी वस्ती रितीन जावं दी मोगाचें हर एक उतरां त्या जेरेमिया बरीं आमी कितें करूंक आसा ग्रासूंक आसा म्हणटा मोगाचें देखून हांगा पळया मोसोर कितें आमसोर वो कोण आमसोरता कोण जाकोब आमसोरता विग्गी जेव आशिर्वाद घाल म्हणटा पूण इजाक भोव समाधानी सो मनीस इजाक कितें करता वट्टारे आशिर्वाद घालूंक जायना कित्याक म्हळ्यार ताका दोळ्यांक दिसना तो इल्लोसो म्हातारो जाला प्राय जाला ताच्या दोळ्यांक आतां गैरे जाला देखून सामा म्हाका पारकोन पळय तो येसा वयगी न्हयगी म्हूण कित्याक ताका बरें जाणा आवयच्या गर्भांत आसतनाच हे कितें करनासलें झगडे करनासलें देखून हांकां बिलकूल पातयेवंक जायना म्हणून तो कितें करता तो चिंता आनी ताका आपयता कोणाक
जाकोबा तो येसाव म्हूण चिंता ताजे लागीं आपयता निजाकी तो जाकोबू निजाकी ताका येसावाक आशिर्वाद घाली जाय आसलो आनी जाकोबाक आपयता आनी आपयता आसतना ताका इल्लोसो दुबावसो येता ताळो जाकोबासो म्हूण पळय ताका आयकतना ताळो ताका जाकोबार दिसता खंयच्याय की हात आपडून पळयात असो हात आपडून पळय घेत रावता म्हाका ताळो ताका जाकोबासो म्हूण ताका कळीत आसा पूण ताका आतां सामा पारकोन पळय न्ही देखून लागीं आपयता हांगा ये म्हणटा हांगा येता आनी हात ताचो हापडून पळयता हात हापडून पळयता कितें दिसता लोव ताका दिसता आनी हो पाप इजा कितें चिंता तस्सू म्हूण चिंता आनी ताणें हाडलेलें सगळें जेवण तो जेवता दाकासरो तो पियेता आनी जेवण जाल्या उपरांत तो कितें करता आनीक ताका दुबाव आशिर्वाद दिवंक वचना तो सगळें जेवण जाल्या उपरांत आनीक ताका दुबाव परतून तो आपयता हांगा ये म्हाका येवन उमो दी म्हणटा उमो दिता आनी तो मुस्तायकीचो परंबोळ तो पळयता आनीक कन्फर्म जाता ताका आतां मुस्तायकीचो परंबोळ पळयता ताणें मुस्तायकी कोणाची घाल्ली येसावाची मुस्तायकी ताणें घाल्ली आनी हो खंडीत येसाव म्हूण चिंतून आनी कितें दिता पळया मोगोचनो आशिर्वाद तो दिता पळया आशिर्वाद दिवन जाल्या उपरांत आनी एकलो येता आतां जेवण पुरो बरें करून तयार करून हाडलां रुचीचें जेवण आतां तयार करून हाडलां आतां तो येता मोगोचनो आनी आयल्या उपरांत बापाय लागीं सांगता म्हाका जेवण तुका बाबा हांवें तुका जेवण हाडलां रुचीचें जेवण हाडलां म्हाका तूं तयार म्हाका कितें जेव आनी उपरांत म्हाका आशिर्वाद दी म्हणटा आसतना जाकोब मोगोचनो पळया जाकोब कितें जाता सॉरी येसाव न्ही कोण इजाक कितें जाता इजाक एक तरेची भिरांतीन भरता मोगोचनो हांवें तर ओडून लायिल्लो कोण हो सांगता हांवें तुका जेवण हाडलां बाबा जेव आनी म्हजेर आशिर्वाद घाल म्हणून तितलें सांगतच इजाक सगळो कळवळटा आनी ताका सांगता तर ओडून लायिल्लो कोण तूं कोण तो म्हणटा हांव तुजो मलगडो पूत येसाव आनी इजाक भियान कामता मोगोचनो आनी तो कितें करता तो सांगता आळे ओडो लायिल्लो तो जेवण हाडलो तो म्हाका जेवण हाडलें हांव जेवलो आनी ताचेर हांवें आशिर्वाद घालो म्हूण तो कोण बापय जाकोबू कोणाक सांगता येसावाक सांगता मोगोचनो येसाक भितरल्यान कितें जाता येसाव एक तरेचो ताका रागी येता आनी एक तरेचें मन ताका दुखता आनी तो म्हणटा ना म्हाका आशिर्वाद जायच म्हणटा म्हाका आशिर्वाद जायच म्हणून येसाव सांगता त्या दाळा ताजो बापाय सांगता ना तुजो भाव आयलो ताणें म्हाका फसयलें आनी तुजो आशिर्वाद तो व्हरून गेलो म्हणटा पळया मोगोचनो इतलें कळटच येसाव पळया आपल्या बापायन जाकोबाचेर आशिर्वाद घालो म्हणून वो इजाक वो येसाव आपल्या भावाचो द्वेश करूंक सुरू करता मोगोचनो त्या वेळार त्या घडयेत वो भावाचो द्वेश करूंक तो सुरू करता पळया तें कितें जाता पळया तो खंय येता आनी तो कितें करता तो द्वेश करता मोगोचनो पळया तें कितें सांगता पळया आमी तो कितें करूंक बाय सरता उत्पत्ती कामिया उत्पत्ती अध्याय 20 आनी 7 ओळ 40 आनी 1 तावन 40 आनी 5 आमी काडया उत्पत्ती अध्याय 20 आनी 7 ओळ 40 आनी 1 तावन 40 आनी 5 जेनेसिस चॅप्टर 27 वर्स 41 to 45 आपल्या बापायन जाकोबाक दिल्ल्या आशिर्वादाक लागून येसावान ताजो द्वेश केलो आळे पळया त्या दिसा तावन येसावान ताणें कितें केलो ताचो द्वेश केलो मोगोचनो ताणें म्हणलें म्हज्या बापाय खातीर रुदान करूंक दीस लागीं पावल्यात उपरांत हांव म्हज्या भावा जाकोबाचो जीव करतलो पळया आतां म्हजो बापाय मरूंक लागीं पावला देखून म्हज्या बापाय खातीर म्हाका आतां रुदान करूंक आसा देखून आतां हांव कांय करिना देखून हांव कितें करता हांव आतां कांय करूंक वचना देखून पळया उपरांत हांव पळयतलो कितें करतलो मुखार तो म्हणटा आपल्या मलगड्या पुतान सांगलेली उतरां रेबेकाच्या कानान पडली न्ही तें कंप्लीट कर उपरांत हांव म्हज्या भावाचो तें कंप्लीट कर गी ओळ 41 म्हज्या बापाय खातीर रुदान करूंक दीस लागीं पावल्यात म्हज्या बापाय खातीर रुदान करूंक दीस लागीं पावल्यात उपरांत हांव म्हज्या भावा जाकोबाचो जीव काडटलो उपरांत पळया उपरांत हांव म्हज्या भावा जाकोबाचो जीव काडटलो पळय कसलो निर्धार तो काडून घेता मोगोचनो असल्या आपल्या मलगड्या पुतान सांगलेली उतरां रेबेकाच्या कानान पडली पळया ही उतरां कोणाच्या कानान पडली रेबेकाच्या कानान पडली तिणें आपल्या धाकट्या पुताक आपोवंक धाडलो धाकट्या पुताक आपोवंक धाडलो आनी
ती ताका सांगी लागली, आं अळे तुजो व्हडलो भाव तुका जीवशी मारून तुजे कडचे फारीकपण घेवंक चिंता. पळया तुजो व्हडलो भाव तुजे रागार जाला. आतां तो कितें करूंक सोदता? तो तुका जिवीशी मारूंक आनी फारीकपण काण घेवंक तो सोदता. आं देखून म्हज्या पुता, हांव सांगता तें आयक. आं हारानांतल्या म्हज्या भावा सरशी आतांच पळोवन वच हातांत पळोवन वच. आं आनी थोडो काळ तुज्या भावाचो राग निवासर ताजे सांगातार राव. तुझ्या भावाचो राग निवासर ने ताच्या सांगाता राव म्हणटा. कित्याक आतां रागान तो खडखडला, रागान खडखडला. देखून राग कितें जायचे? कूल जायचे. देखूनच रागाच्या वेळार आमी केदाळे इल्ले मुखार रावून वचूं न्ही. कोणाक किलो राग आयलो म्हणटाना त्या रागाच्या संदर्भार कितें करता म्हूण आमकां कळीत ना. हांव म्हजो डॅडी येता थोडे फावटी हांव मीस सुकयतलो ते वेळार कितें रागान कितें मारता म्हूण आमकां कळीत ना. उपरांत कितें जाता? एक क्रमेण 15 मिनटां गेल्या उपरांत 10 मिनटां तें पुरो मागीर खंय वचून लिपोवन रावल्यार मागीर तो राग कितें जाता? ल्हव कितें जाता? ल्हव तो थंड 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 जाता मोगाचें न्हू. देखून त्या घडये त्या संदर्भान आमी कितें करूंक आसा? लिपोवंक आसा मोगाचें न्हू. जेजू लिपलो म्हणटा. कोण पातर उडयतना जेजू तेंचो रावलो की हांव देव म्हणना, जेजू लिपलो म्हणटा मोगाचें न्हू. त्या परिस्थितीत पळया आमी सांगचें जाल्यार दाविदाच्या विशयांत दाविदाचो पोतू अबसोलोम न्ही. अबसोलोम आनी ताचो भाव अबसोलोमाचो भाव आम्नोन आनी तांची भयण तामार. आनी त्या आम्नोनान त्या तामाराक कितें केलें? बलात्कार केलो मोगाचें न्हू. ताणें बलात्कार केलो आनी बलात्कार केलो म्हणून आनी ताणें कितें केलें? ताका अबसोलोमान आम्नोनाक जिवीशी मारलें. कितें? हे दोगी पोतू दाविदाचेच पोतू. बापा एकलोच पूण हे दाविदाचेच पोतू अबसोलोम आनी आम्नोन आनी तांची भयण मोगाची ताची अबसोलोमाची तामार. आनी ओ आम्नोन तामाराच्या मोगार पडटा आनी तो कितें करता? मोग म्हणून चिंतून निज मोग न्ही पोकोळ मोग करून ताका कितें करता? ताका बलात्कार करता मोगाचें न्हू. हें अबसोलोमाक सोसूंक जावना. अबसोलोमाक बिलकुल सोसूंक जावना. कित्याक? ती अबसोलोम ते रावतले ताच्या घरा. देखून अबसोलोम कितें करता? ताच्या भावा आम्नोनाक जिवीशी मारता मोगाचें न्हू. आनी तो कितें करता? दाविदाच्या बियान, त्या वेळार दावीद नेराय, दाविदाच्या बियान वो तो सीदा खंय वता? तो गेराशी खंय तो वता न्ही. तो खंय येता ते येता मोगाचें न्हू. आनी थंय वचून 3.5 वर्सां तो थंय रावता. कित्याक? बापायचो फुल्ल राग निवच्या खातीर रियडावस. कित्याक तो राग थंय आसता? कित्याक ताणें पुता जिवीशें मारलें, ताका शिक्षा दिजे म्हणून ताका कळीत आसा म्हजो बापाय खंडीत रागार जाला. आतां ताच्या मुखार रावून गेल्यार खंडीत म्हजो बापाय म्हाका जिवीशी मारतलो म्हण चिंता. देखून त्या वेळार त्या संदर्भात तो सीदा गेरो अशें खंय नांव आसा थंय तो येता मोगाचें न्हू. आनी थंय 3.5 वर्सां तो थंय रावता मोगाचें न्हू. देखून हांगाय ताका तेंच सांगता तुज्या भावाचो राग निवासर ताचे सांगाता राव. मुखार तुज्या भावाचो राग निवून तुवें ताका केल्ले ते ताणें विसरतस. ते सगळें विसरून निमाणें ते विसरता न्ही. त्या वेळार मात्र मोगाचें न्हू. निमाणें दीस पाशार जाल्या उपरांत तें सगळें विसरता. कितें मनांत आसलें तें सगळें तो विसरता. ताच्या उपरांत हांव तुका आपोवंक धाडटा. हांव तुका आपोवंक धाडटा. एकच दिसा हांवें तुमकां दोगांयकी कित्याक होगडूंक जाय? पळया मोगाचें न्हू. एकच दिसा हांवें तुका दोगांयकी कित्याक वगडूंक जाय? पळया मोगाचें न्हू. हांगा जाकोबाचो मोगाचो पूत कोण? सॉरी, हांगा रेबेकाचो मोगाचो पूत कोण? जाकोब मोगाचें न्हू. देखून ती रेबेका तिची आवय त्या भावाच्या रागाक बली जायनाका. तुवें ताका बली जावच्या मोगाचें न्हू. आपल्याच भावा सरशीन धाडटा. आपल्याच रेबेकाच्या भावा सरशीन धाडटा. भाऊ कोण? लाबान न्ही. रेबेकाचो भाऊ लाबान मोगाचें न्हू. थंय धाडटा आनी थंय पळया मोगाचें न्हू. आनी वो थंय गेला म्हणून ही खबर कोणाक मेळटा? येसावाक मेळटा. पळया वो लाबानाक थंय ताका ती खबर मेळटा. वो भाऊ खंय गेला म्हणून थंय मेळटा मोगाचें न्हू. पूण हांगा पळया हांगा देव कोणाच्या पक्षेन आसा? जाकोबाच्या पक्षेन आसा की येसावाच्या पक्षेन आसा? जाकोबाच्या पक्षेन आसा मोगाचें न्हू. कित्याक म्हळ्यार वडलो रिक्सान ब्रदरान सांगलें. कित्याक म्हळ्यार त्या जाकोबान त्या येसावान मोगाचें न्हू न्ही एका जेवणाक लागून मालगडपणाचो हक्क ताणें कितें केलो? विकोन सोडलो मोगाचें न्हू. वगडायलो. देवाची भिरांत म्हणली ताका नातेली मोगाचें न्हू. देवाची भिरांत म्हणली ताका नातेली.
ते तितले केअरलेस तर आसलो तो वगडयलो मोगाचे न्हू देखून पळया देखून हेब्रेवांक बरयल्या पत्रांत आमकां सांगता साम पावलो त्या येसावा विशयांत आमकां एक बुधबाळ सांगता आमकां तो सत्राई सांगता कसली सत्राई सांगता पळया त्या येसावा विशयांत साम पावलो हेब्रेवांक बरयल्या पत्राक आमी हिब्रूज चॅप्टर 12 वर्स 16 to 17 हेब्रेवांक बरयल्लें पत्र अध्याय 12 ओळ 16 तावन 17 आमी काडया. तुमचे मध्ये कोणी एसावा बरे खोटे सालिसो वा देवाचे भिरान नातलेलो आसना जावं. पळया मोगचेन आज हे देवाचें उतार आमकां मोगचेन हे तांकां न्ही आतां हेब्रेवांक बरयल्या न्ही हेब्रेवांकरांक न्ही आतां हें कोणाक आमकां पुनरुरुगरांक म्हाका कोणाक हें उतार म्हाका आनी ताचें उतार कोण आयकतात हांगा आयल्यान तांकां सांगता मोगचेन उतार पळया बुधबाळ सांगता कसली बुधबाळ एसावान एक जेवणाक लागून आपले मलगाडपणाचे हक्क विकून सोडले. पळया एका जेवणाक लागून कितलो व्हडलो आशिर्वाद ताणें वगडयलो पळया मोगाचें विकून सोडले. उपरांत तो आपल्या बापायचो आशिर्वाद जोडूंक गेल्ल्या वेळार बापायन ताका इन्कार करून पाटी धाडलो. ते तुमी जाणात. तो जोडूंक दुखां गळोवन ताणें प्रयत्न केले जाल्यार पळया दुखां गळोवंक कितलें प्रयत्न ताणें केलें जाल्यार पळया ताका काळजान तोपलें. आतां तो दुखां गळयल्यार पळया मोगाचें वेळ उतरून गेला. अवकाश वेळ कितें जाला उतराला मोगाचें कांय करूंक जायना. शीत वचून कितें जाला पेज जालें आतां कांय करूंक जायना देखून तो म्हणटा कितलीं दुखां गळयल्यार ताका उपकारलें ना. ताका उपकारलें ना कित्याक मन बदलूंक ताका कसलो संदर्भ मेळ्ळो ना. पळया मोगाचें मन बदलूंक कसलोसो अवकाश कसलोसो संदर्भ ताका मेळ्ळो ना. पळया मोगाचें हांगा आमकां कितें दिसून येता न्ही देव कोणाचो द्वेश करता आनी कोणाचो मोग करता. पळय आमी हांगा मलाकीन सांगता मलाकीक आमी या मलाकीचें पुस्तक देवाचें उतार कितें सांगता. मलाकी चॅप्टर 1 वर्स 2 to 3 आमी काडया. मलाकी अध्याय 1 ओळ 2 तावन 3 आमी काडया. हांवें तुजो मोग केला म्हणटा सर्वेस्पोर. हांवें तुजो मोग केला म्हणटा सर्वेस्पोर. पूण तूं विचारताय पूण तूं विचारताय तुवें तुजो मोग कसो दाखयलाय. पूण तुवें तुजो मोग कसो दाखयलाय. एसाव जाकोबाचो भाव न्ही. आळे पळय एसाव जाकोबाचो भाव न्ही. उलयता तो सर्वेस्पोर. पळय कोण उलयता सर्वेस्पोर उलयता. तरी पूण हांवें जाकोबाचो मोग केलो. कोणाचो मोग केलो हांवें जाकोबाचो मोग केलो आनी एसावाचो द्वेश केलो. कितें केलें की एसावाचो द्वेश केलो म्हणटा. हांवें तांचे दोंगर एक अरण्य केले आनी ताचे दायज कोल्याचे बिडार जावंक दिले. पळया मोगाचें आशिर्वाद मेळच्या कडेन ताका कितें सकट मेळ्ळें. पळया मोगाचें देव कितेंय करूंक शकता. मोगाचें भिकाऱ्याक ग्रेस्त करूंक शकता ग्रेस्ताक भिकारी करूंक शकता. मोगाचें कितेंय करून देवाक असाध्य म्हणलें कांयच ना. मोगाचें देवाच्या उतराक हांव आनी तूं पाळो दिवन त्या उतरा प्रकार आमी चलता तर मोगाचें आमच्या जिवितांत आमकां कितें घडटलें म्हणून आमी स्वप्नांत सयत आमकां चिंतूंक तें जावं ना. दोळ्यांत आमच्या देखूंक ना कानांत आमच्या आयकूंक ना तोंडांत आमच्या आमकां कळीत काळजांत आमच्या बगोवंक ना. तसलें देवान आमकां तयार करून आमी दवरला. मोगाचें देव एकच आशेता कित्याक तुवें येवन म्हजें तें बिडार करी जायी आनी म्हज्या उतराक तुवें मान दी जायी पाळो दी जायी तें उतार सतमानी जाय आनी म्हाका कांय करचें नाका. तुवें खाली हांवें आनी तुवें ताका भियोवन चलोवंक जाय तितलेंच मोगाचें देखून देवाच्या उतरां विरोध गेल्यार आमकां कितें जाता म्हूण आमकां ह्या दोगा बाबावा म्हाका जायते आसात. मोगाचें धाकले पळोवंक दिवंक गेल्यार जायते आसात. पळया देखूनच हांगा सांगता परत तेवास एसावाचो द्वेश केलो. एसावाचो द्वेश केलो हांवें ताचो दोंगर हांवें जाकोबाचो मोग केलो आनी एसावाचो द्वेश केलो. हांवें ताजे दोंगर एक अरण्य केले आनी ताचे दायज कोल्यांचे बिडार जावंक दिले. पळया मोगाचें अशें करता जाल्यार खंडीत आमी एसावा बरी करता जाल्यार देव खंडीत आमचो द्वेशच करता. मोगाचें देव कितें करता आमचो मोग करूंक देव सकना. देव द्वेशच आमकां करता आनी देवान द्वेश केल्यार आनी एकलो कोण आसा. तो रडी आसता. मोगाचें देखून देवाच्या द्वेशाक आमी भली जावचें नाका. कित्याक देवाच्या मोगान म्हाका आनी तुका आमकां सगळ्यांक कितें करून दवरलां
मोगान आमकां आरावन धरला मोगाचें पटलून ताणें आमकां देवान आमकां दवरलां. देखून पळया दावीद राय किर्तनकार कितें म्हणटा, सर्वेस्परो कोणाचो द्वेश करता काय आनी कोणाचो कांटाळो ताका येता काय पळया. किर्तनाक आमी या किर्तन अध्याय 5 ओळ 5 तावन 6 आमी काडया. किर्तन अध्याय 5 ओळ 5 तावन 6. गर्विश्ट मनीस तुझ्या दोळ्या मुखार रावंक सकना. पळया गर्विश्ट मनीस देवाच्या दोळ्या मुखार रावंक सकानांत. दुराचार्यांचो तूं द्वेश करताय. दुराचारांचो म्हळ्यार दुष्ट मूर्ख तांचो तूं द्वेश करताय. फटकेऱ्यांचो तूं नाश करताय. रक्ताक ताणेल्ल्यांचो आनी कपट्यांचो सर्वेस्पराक कांटाळो येता. रक्ताक ताणेल्ल्यांचो कुणीगरांचो मोगाचें सर्वेस्पराक कितें येता काय कांटाळो येता म्हणटा. पळया मोगाचें ह्या दिश्टीन देव कांटाळटा मोगाचें. देखूनच पळया तर तेच बरी जाकोब विशयांत देव कितें सांगता पळया. अन्याक आमी वाचया. उत्पत्ती अध्याय 20 आणि 8 14 आणि 15 आमी काडया. उत्पत्ती अध्याय 20 आणि 8 14 आणि 15 आमी काडया. जेनेसिस चॅप्टर 28 वर्स 14 to 15. धरणीर असलेले धुळीच्या कणा परी तुझी संतत वाडतली. पळया जाकोब विशयांत देव सांगता धरणीर असलेल्या धुळीच्या कणा बरी तुझी संतत वाडतली. आनी तूं अस्तंतेक आनी उदेंतीक उत्तरेक आनी दक्षिणेक विस्तारतलो. विस्तारतलोय. तुजे आनी तुजे संतती उदेशी संवसाराच्या सर कुळयांचेर हांव आशिर्वाद घालतलो. पळय हांव तुजे सांगता आसा. खंय तूं गेल्यारी हांव तुका सांबाळतलो आनी परतून ह्या देशान पाटी हारतलो. तुका बसयल्ले ते सगळे सिद्ध करीसर हांव तुका सोडून घालचो ना. पळया मोगाचें जाकोबा कितें सांगता. तूं खंय गेल्यारी हांव तुजे सोवे आसतलो म्हणटा. पळया मोगाचें आसता गे ना. हे जाकोबाक मात्र गे उतार हे आतां आमकां मोगाचें म्हाका आनी तुका हांगा आसल्यांक मोगाचें आज आमी भागी. हे उतार आमकां आयकूंक मेळ्ळा मोगाचें. आज आमी भागी जायत्यांक आज देवाच्या पांयां तळा येवन देवाचें उतार आयकूंक भाग फावो जावना मोगाचें. पूण आज पळया देवाचें उतार म्हाका तुका हांव सांगता. तूं खंय वचू तूं खंय गेल्यारी हांव तुजे सोवे आसतलो मोगाचें. पळय खंडीत मोगाचें. जर तर आमी वडोली सांगलें जर तर आमी देवाक भियोवन चलता देवाच्या भिरांतीन आमी चलता देवाच्या वाट्यान आमी चलता नितीच्या वाट्यान आमी चलता आमी खंय गेल्यारी देव आमचे सोवे आसतलो. आसतलो म्हणलो देव खंडीत आमच्या संगत आसता गे ना. आसतलो म्हळ्या उपरांत पळया देवाचें उतार 100% सत मोगाचें. हे आमी मानून घेवचें. म्हणून ह्या बुकांत आमी आसलां जायते पटी देवाचें उतार हर एक उतार सत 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 देवान केदाळ आसतलो म्हण सांगला पळया. उलो मारल्यार हांव तुका जाप दितलो म्हण सांगला पळया. खंडीत तो जाप दिता आसा म्हळ्या उपरांत तो आसात. पळया हांगाय देवाचें तर जंय दोग वा तेग म्हज्या नांवान सांगता मेळटात हांव आसां तांचे मोदेगात म्हण मोगाचें. आज ह्या वेळार देव आमचे मोदेगात आसा गे ना. खंडीत आसा मोगाचें. ह्या वेळार देवाक ताच्या उतरां मारिफात महिमा जावन आसा गे ना. महिमा जाता कित्याक मोगाचें आत्म्या रुपार आमच्या कुडीच्या दोळ्यांक तो दिसना तरी आत्म्या रुपार ह्या वेळार आमचे मोदेगात आसा. आमची एकच आशा जायची ताका एकल्याक मात्र महिमा बापाक पुताक पवित्र आत्म्याक मात्र महिमा जायचे मोगाचें. देव आज आमी निजायकी भागी ह्या जाग्यार ती महिमा जाता गे ना. खंडीत जाता मोगाचें. देखूनच खंय वाचलें देखून आमचो देव आमच्या सांगाता आसतलो कित्याक तो खंडीत. हे आमी सत मानीचे मोगाचें. बावडटान आमी सत मानीचे. हे उतार आसा म्हळ्या उपरांत तो आसा मत. कित्याक जीव देव कितें तें करता तें देव कितें तो बसयता तें सगळें तो पाळटा म्हणटा. आनी जें कितें तो सांगता तें सगळें तो करता करताच आनी पाळटा. तो सगळें बसयला तो परतात. खंडीत कित्याक आमचो देव विश्वासी देव तो जावन आसा मोगाचें. आमी ताका अविश्वासी जाल्यार तो आमकां सदांच विश्वासी. देखून त्याच देवाक हांवें आनी तुवें मोगाचें मोरा पर्यंत आमी विश्वासी रावूंक जाय. केदळा पर्यंत आमचो स्वास आमचो जीव आसता पर्यंत आमी ताका विश्वासी रावूंक जाय मोगाचें. पळया जाकोबाक पळया निमाणे घडी पर्यंत ताका ताचो आशिर्वाद घालो गी ना. आशिर्वाद घालो मोगाचें. आतां मुखार आमी आनी एक पळोवंक गेल्यार आतां तेच जाकोबाचो पूत जुजेक आमी पळोवंक दाखले दिवंक गेल्यार जायते आसात मोगाचें. पूण आमकां ह्याच घडीत आनी हे ल्हानशे जायते पटी आमी आयकलां जावंक पुरो. पूण आमी जायते पटी तें मनांत आमी व्हरिना. आमी कितें करिना आमचे डीप आमी व्हरिना. खाली कानांत आयकता आमी कानांत आमी सोडटा. देव आमच्या सांगता आसल्या वेळार देव आमकां कितें करूंक शकता त्या संदर्भात त्या परिस्थिती देव आमच्या सांगता आसा म्हण चिंतून आमकां कांय कश्ट येनात. पूण आमच्या मनोभाव तसलो मनोभाव आमचे ते
येवंक आसूंकच नसो मोगाचें न्हू जायते फावटी देव आमच्या सांगात आसा हांव मागणें करता हांव रजार करता हांव रेतेर करता दिंबेर पडटा सगळ्यांक करता देव म्हज्या सांगात आसा हांव कांय टेन्शन ना कारा बांदा वचून पडल्यार कार वयल्यान उबोन येता म्हण चिंतूंक जायना कित्याक म्हळ्यार आमचें काम आमी करूंक आसा मोगाचें न्हू आमचें काम आमी करूंक आसा देव आमच्या पक्षाक आसा म्हणून आमी सगळें देवाच्या हातांत घालूंक मांद्रे सोडून न्हिदल्यार जाता गे सर्वेस्पोर देव आपल्या इश्टांक न्हिदेंत सुद्दां दिता म्हण देवाचें उतर सांगता देखून आमी मांद्रे सोडून न्हिदल्यार दिता गे ना मांद्रे सोडून न्हिदल्यार आमकां दिना कांय मेळना मागीर वावर करूंक आसा म्हणटा देवाचें उतर वावर करचो काही दो म्हणटा देवाचें उतर देखूनच हांगा तेंचा आतां जाकोबा विशयांत आमी पळया जाकोबाचें जाल्यार आतां ताच्या पुता जुजे विशयांत आमी पळया जुजे पळया 12 भुरग्यां मदें जुजे कोण जावन आसलो जुजे मोगासो जावन आसलो मोगाचें न्हू आनी जुजे वो जाकोब कितलो मोग करतलो पळोवन गेल्यार ताचो मोग केल्लो पळोवन हांकांय आतां हाचे भाव आसात पळय कोण जुजेचे जाकोबाचे पूत जुजेचे भाव तांकांय मोसोर जालो तांकांय कितें जालो पळया मोसरा विशयांत दिल्यार मोसर जायते आसा मोगाचें न्हू पळया आतां तांकांय मोसोर जालो आनी मोसोर जालो पळया म्हण तो इतलो बापूय ताचो मोग करताले म्हणून तांकांय मोसोर जालो आनी तांणी जुजेचो द्वेश करूंक सुरू केलो कशें येसावान ताच्या पुता ताच्या भावा जाकोबाचो द्वेश केलो गी पळया मोसोर खंय येता तें द्वेश सुरू जाता मोगाचें खंय मोसोर येता त्या वेळा त्या घडयेत देखून आमच्या देवाच्या भुरग्यांक इल्लोसो किंचित आमचे ते मोसोर म्हणलो आसूंक नजो मोगाचें न्हू आसल्यार आमी कृपा मागीचे थंय तावन तें काण घाल म्हणून कित्याक थंय तावनूच द्वेश सुरू जावचो ह्या मोसरा वरवीं कितें सकट जाता न्ही कितें सकट जाता पळय हांगाय तो द्वेश करता आनी ताचो मोसोर जालो आनी ते कितें करतात ह्या मोसरान त्या जाकोबाक एक प्लॅन ते जुजेक ते प्लॅन करतात ताचो जीव काडूंक कसो ते चिंतात पळय कसलो निर्धार ते काण घेतात ताचो जीव काडूंक म्हण चिंतात आनी ते कितें करतात जीव काडूंक येता आसतना ताचो व्हडलो भाव सांगता आळे ताचो आमी जीव काडचो नाका ताका आमी कितें करया उदक नाटलेल्या एका बांयत आमी ताका घालून सोडया म्हणटा आसतना ताका कितें करतात ताका थंय बांयत घालतात मोगाचें न्हू आनी बांयत घाल्ल्या वेळार ताचो आनी एक भाव येता जुदा सांगता हाचे वरवीं आमकां कितें फायदो अशें केल्ल्या वरवीं आमकां कितें जाता देखून ताचो आमी जीव काडचो नाका देखून आमी ताका कितें करया ताका आमी इश्माएलितांक दिया न्ही ताका आमी विकया तांणी कितें करता आनी पूण ताका त्या खंय तावन खंय येता पळय जुजे थंय तावन तो ताका इस्माएलितांक 20 रुपयाच्या नाणयांक ताका विकतात मोगाचें न्हू आनी इस्माएलीत जुजे काणगून खंय येता शीदा वो जुजे काणगून पाप वो इजिप्ताक वेता मोगाचें न्हू आनी इजिप्ताक गेल्लो वो इस्माएल थंय तो कोणाक विकता थंय तो त्या जुजेक विकता मोगाचें न्हू थंय तो विकता फाराव्याच्या कारबाऱ्याक तो विकता आनी तो फाराव्याचो कारबारी कोण तो पोतिफर कोण पोतिफराक थंय वचून ताका विकता मोगाचें न्हू आनी थंय विकल्या उपरांत पळया थंय कितें जाता थंय विकल्या उपरांत निजायकी पळोवंक गेल्यार तूं थंय तो कामाक आसता मोगाचें न्हू कोणें ताका मोलाक घेतलो फाराव्याच्या रायान ताका मोलाक घेतलो पळय निजायकी व्हडले सांगलें त्या वेळार त्या विकल्या वेळार त्या जुजेच्या मनांत कशें एक चिंताप येत न्ही खंय तावन खंय म्हज्या बापानच सॉरी म्हज्या भावानच खुद्द म्हजो द्वेश केलो म्हज्या भावानच म्हाका भायर घालो म्हज्या भावानच म्हाका म्हजो तिरस्कार केलो म्हणटा आसतना ताच्या मनांत कशें जायत मोगाचें न्ही चिंत्या न्ही आतां आमीच चिंत्या आमचेच कुटुंबाचें म्हणलें आमचे भाव जावं दी आमच्या भयण जावं दी या आमची आवय जावं दी या आमची बापय जावं दी आवय बापयन या भयणीन भावान भयणीचो तिरस्कार केल्यार द्वेश केल्यार त्या भयणीक कशें जाता मनान दुखता की ना एक तराची दुखता मोगाचें बायलें सोडया बायल्यांक म्हणचें न्ही बायल्यांनी आमकां कांय केलें तितलो फरक पडना आमचीच मोगाची म्हणली न्ही आमकां आमचे विशयांत कितेंय आमकां द्वेश केल्यार या आमचो तिरस्कार केल्यार या आमकां पयस केल्यार एक मनांत दूख खंडीत आसचें सहज मोगाचें न्हू काळीज कितें जाता काळीज कांत येता मोगाचें न्हू जुजे की येंस जालां जावंक पुरो ताच्या काळीज कांत येयला जावंक पुरो मोगाचें न्हू पूण आनी कालें चिंतलें ताच्या भावानी हब्बा एक मार गेली व्हडली एक समस्ये गेले म्हण तांच्या मनांत हें चिंताप तांच्या भावाच्या मनांत आसूंक पुरो मोगाचें न्हू पूण तांकां कळीत ना मोगाचें कसलो परिणाम आमकां भोगूंक मेळटलो कसलो परिणाम आमकां सोसूंक मेळटा असो परिणाम कितें जातलो म्हण तांकां कळीत ना मोगाचें न्हू तांकां कळीत ना ताचे सांगाता कोण आसलो
ताचे सांगता कोण आसा या ताच्या सांगता कोण आसतलो म्हण ताका तांकां कळीत ना मोगोचनो ताणें कितें केलें पयलें ताजो जीव काडूंक सोदलें आनी उपरांत ताका बांयत जीव काडचो नाका म्हण ताका बांयत घालो आनी बांयती नाका म्हण ताका विकलो आनी विकून ताणें कोणाक विकलो फतीफराक ने फाराव्याच्या कारभाऱ्याक विकलो आनी थंय वचून तो कामाक रावलो मोगाचें पूण पळया देवाचें उतार सांगता देवाचें सांगता सगळ्या कामांनी मोगाचें देवान ताणें हाती घेतली सकड कामान कितें तो काम करूंक सुरू करता तो हाती घेता सकड कामां कितें जातात काय सुफळ जातलें म्हणटा मोगाचें पळया तितलेंच न्ही ताणें त्या जुजेन फतीफराच्या घरा केदाळा पांय दवरलो त्या दाळा तावन त्या घरा आशिर्वाद म्हणटा पळया कोण आसलो ताजें सांगता पळया मोगाचें देवाचें उतार कितें सांगता पळया आमी वाचया उत्पत्ती 30 आनी 9 ओळ 1 तावन 5 आमी काडया उत्पत्ती अध्याय 30 आनी 9 ओळ 1 तावन 5 आमी काडया इश्माएलितांनी जुजेक इजिप्ताक वेलो पळया इस्माएलितांनी जुजेक इजिप्ताक वेलो आनी पोंतीफराक विकलो पोंतीफर फाराव्याचो कारभारी आनी राखणाराचो अधिपती जावन आसलो राखणाराचो अधिपती जावन आसलो सर्वेस्पोर जुजे सवे आसलो देखून हें गरजेचें कोण सवे आसलो सर्वेस्पोर जुजे सवे आसले देखून म्हणटा तें अंडरलायन केलें देखून सर गजालींनी तो नंदन जालो कितें जालो तो नंदन जालो आपल्या इजिप्तगार धनियाच्या घरा तो रावतलो इजिप्तर गन्याच्या घरा रावतलो सर्वेस्पोर जुजे सवे आसलो देखून पळय देखून सर्वेस्पोर जुजे सवे आसले देखून ताणें हाती घेतले हरेक काम सुफळ जातले ताणी हाती घेतले हर एक काम सुफळ जातले म्हूण ताच्या धनियाक कळले ताच्या धनियाक कळ्ळें मोगाचें तर आज हांवें आनी तुवें आमी मोगाचें आमचें काम हातीन घेतिल्लें सुफळ जाय जाल्यार आमचे समें कोण आसा जाय सर्वेस्पोर देव मोगाचें देवाचें उतार सांगता न्ही एका कडेन तुजें काम सर्वेस्पराच्या अधीन कर आनी तुज्यो योजना तो सुफळ करतलो म्हणटा तो आसल्यार मात्र मोगाचें आमचीं कामां सुफळ जातात खंय गेल्यार त्या देवाक आमी काणगोन गेल्यार आमी आमचें काम सुफळ जाताच मोगाचें तो आमचे सवे आसल्या वेळार आमचें काम सुफळ जाता मुखार चवथी वळ अशें जुजे ताका मानवालो आनी ताका ताणें आपलो स्वंत सेवक नेमलो पळया जुजे ताका मानवालो आनी स्वंत सेवक नेमलो आपल्या घराण्याचो कारभारी ताका केलो आपल्या घराण्याचो कारभारी ताका केलो आनी आपले सगळे धन दिर्वे ताच्या अधीन दिले पळय सगळें ताचें धन दिर्वें सगळें ताच्या अधीन दिलें ताणें ताका आपल्या धन दिर्वेचो कारभारी केल्ल्या दिसात त्या दिसात हांव न्हू सर्वेस्परान जुजेक लागून इजिप्तगाराच्या घराण्याचेर आशिर्वाद घालो आनी ताच्या घरांतल्या आनी शेतांतल्या सर वस्तूंचेरी सर्वेस्पराचो आशिर्वाद पडलो पळय मोगाचें जुजे केदाळा एंट्री जालो भितर रिगलो आशिर्वाद मोगाचें कित्याक देव ताचे सावे आसलें देखून म्हणटा पळय ते आमी जायते आमी चीत दिवन आसले देव आसले देखून कितें सांगता देखून म्हणटा देखून पळया उपरांत कितें जाता थोड्या दिसा उपरांत कितें जाता ताची दिश्ट ने धन्याच्या बायलेची दिश्ट कोणाचेर पडटा जुजेचेर पडटा कित्याक म्हळ्यार तो पळोवंक की बरो सुडसुडीत आसलो बरो थंड आसलो आनी तो पळोवंक की बरो सोबीत आसलो आनी पळया ती बायल येवन ते धन्याची बायल येवन कितें सांगता ताच्या लागीं येवन म्हजें सांगता निधे म्हणटा पळया मोगाचें आनी त्या वेळार जुजे कितें जाप दिता ताका धन्याच्या बायलेक म्हणून पळया सांगता वाचया तो आयकलो ना मोगाचें बदलाक तो कितें म्हणूंक लागलो पळया तातूंत 9 तावन 10 पर्यंत आमी वाचया ह्या घरांत ताका आसलेलो अधिकार म्हाकाय आसा पळय तो सांगता ताका आसलेलो ताच्या गोवाक आसलो अधिकार सगळो तसो अधिकार म्हाकाय आसा म्हणटा तुका एकल्याक सोडून हेर कितेंच म्हजे कडचें ताणें पयस दवरूंक ना पळया खाली तुका एकल्याक सोडून हेर कितेंच ताणें म्हळ्यार ताच्या गोवान ताच्या फतीफरान कितेंच म्हाका म्हजे कडचें पयस दवरूंक ना तर येदें व्हड वायट हांवें कशें करूं पळया अदें इतलें व्हडलें वायट हांव कशें करूं आनी देवा विरोध
पाताक कशें करूं. पळया देवा विरोध हांव पाताक कशें करूं. दिसान दीस जुजेक नाडोवंक तिणें प्रयत्न केलो. पळय एक दीस न्हय मोगाचें न्हू दिसान दीस जुजेक नाडोवंक प्रयत्न केलो. पूण जुजे तुजे सांगाता न्हिदूंक मात्र न्हय तुजे लागीं रावूंक लेगून कबूल जालो ना. पळया न्हिदोंक मात न्हय तिचे लागीं रावोंक ती तो कबूल जालो ना म्हणटा. पळय जाल्यार ती स्त्री सोडटा की ताची बायल पोतिफराची बायल ना ती सोडना. ती कितें करता तिका जुजे कोणी नातल्या वेळार सेवक कोणी नातल्या वेळार ती कितें करता तिच्या दगल्याक धरता आनी परतून आपयता. मुजे सांगाता ये न्हिदे म्हूण. आनी जुजे मोगाचें न्हू जुजे थंय पळोवन धांवता. जुजे धांवता मोगाचें आनी जुजे धांवल्ले पळोवन ती कितें करता ती व्हडल्यान बोब मारता. कोण पोतिफराची बायल व्हडल्यान बोब मारता आनी ताच्या नौकाराक ते सांगता आळे ताणें म्हाका बलात्कार केलो. ताणें म्हाका बलात्कार करूंक प्रयत्न केलो देखून हांव सुकोवन आयली हांव धांवली म्हणटा. केलो गे ताणें बलात्कार ना. पळया मोगाचें न्हू जुजेचेर बेश्टेच ते आरोप लायता मोगाचें न्हू बेश्टे ते आरोप लायता. पळया देखून इस गजाली कोणाक सांगता वचून फतिफराक आतां सांगता. कितें सांगता पळय आमी फतिफराक वचून सांगता. आमी 17 आमी वाचया 17 वाचया ताच्या गोवाक ती सांगता. कितें सांगता उपरांत तिणें ताका 30 कथा सांगली. उपरांत तिणें ताका 30 कथा सांगली. तुवें हांगा हाडलेलो हेब्रेव गुलाम म्हजो मान भंग करूंक म्हज्या कुडा भितर आयलो. पळया बेश्टेंत सांगता न्ही म्हज्या कुडा भितर आयलो. पूण हांवें बोब मारतस आपलो दगलो म्हजे बगलेक सोडून तो भायर धांवलो. आपल्या सेवकान तिका अशें केल्लें तें आयकून जुजेचो धनी रागान पेटलो. ताणें जुजेक धरून बंदेन घालो. पळया मोगाचें न्हू निर्दोशी निष्कळंक कांय ताजे थंय दोश म्हणलें ना मोगाचें न्हू. पळया देखून कन्नडांत एक सांगणे आसा न्ही कण्णारे कंडरू परांबरिसी नोडू. जायते पटी आमी तशेंच मग आमच्या जिवितांत ताणें सांगलें म्हणून आमी कितें करता ताणें सांगलें आयकून ताचेर आमी आरोप घालता बदलाम घालता न्ही. जायते पटी पळया न्ही हांगा पळया ताणें कांय करूंक ना. देखून कितें वाचलें आमी आपल्या सेवकान तिका अशें केल्लें तें आयकून जुजेचो धनी रागान पेटलो. तो रागान पेटलो. ताणें जुजेक धरून बंदेन घालो. जुजेक धरून ताका बंदेंत घालो मोगाचें न्हू. पळया तो बंदेंत आरामार आसलो की बरें नासलो की पळया तो बंदेंत कसो आसलो म्हूण किर्तनगर ताचे विशयांत वर्णिता. त्या बंदेंत तो आसलो मोगाचें न्हू. पळया त्या जुजे त्या बंदेंत आसलो कसो आसलो ताची परिस्थिती कशी आसली म्हण तें पळया. आमी किर्तन काडया. किर्तन 105 ओळ 17 ते 18. किर्तन 105 ओळ 17 ते 18 आमी काडया. साम 105 वर्स 17 to 18 कडे कितें सांगता पळया. तांच्या मुखार मागीर हांगा पाटये तांच्या मुखार एका मनशाक धाडलो. गुलाम कसो विकलेलो जुजे. गुलाम कसो विकलेलो जुजे. ताजे पांय सांकल्यांनी बांदले. ताच्या गोमट्याक लोंकडाचो पाटो घाल्लो. पळया मोगाचें न्हू ताचे पांय कितें बंदन तो कसो आसलो ताचे पांय सांकळींनी बांदले आनी गोमट्याक ताचो पाटो घाल्लो. तोय कसो पाटो लोंकडाचो. आमचो स्मूथ पाटो न्ही. स्मूथ पाटो जाल्यार बरें कर आमी गुबे लोंकडाचो पाटो घाल्यार कशें जायत हाडां दांत आनी पुरो कशें जायत गुवोंक जाता गे. लोंकाड म्हणटा आमकां कळीत आसा न्ही. पळया मोगाचें न्हू त्या परिस्थितीन बग्गोंक जायना. आमी आतां स्मूथ गोमटी दूख आसल्यार आमी कितें करता एक पाटो घालता. पूण तो पाटो स्मूथ मोव आसता. पूण हांगा पळया जस्ट आमी न्ही हाडल्यार तो पाटो घाल्यार अशें गोश्टीतना कात येता गे ना हांगा जाता गी उशीन तुशीन करूंक जाता गी. पळया तसले तें बायांक चलोवंक जायना. पळया कांय ना निरापराधी मनीस न्हय तो. कांय सूख ताजे लागीं ना. सूख ताणें कांय करूंक ना. पूण पळया तसल्या संदर्भार तसल्या परिस्थितीन तो आसलो त्या कश्टांत आसतना मोगाचें न्हू. पळया पूण त्या बंदेंत ताच्या सांगाता कोण आसलो सर्वेस्पोर देव आसलो मोगाचें न्हू. त्या वेळार देव आसता मोगाचें न्हू. त्या वेळार देव आसता देखून हांवें व्हडो सांगलें हे कित्याक म्हाका कश्ट आयले म्हूण झुजे तें पुरपुरूंक ना मोगाचें न्हू. आतां पाटये ताच्या सांगाता कोण आसलो पळया परतून तेंच पाटये परत उत्पत्ती 39:21 तावन वास. पूण सर्वेस्पोर जुजे सवे आसलो. सर्वेस्पोर जुजे सवे आसलो. आपली दयाळाय ताणें ताका दाखयली आनी ताका बंदीपालाक मानवासो केलो. पळया आनी बंदीपालाक ताणें ताका मानवासो केलो. सर बंदीवानाक ताणें जुजेच्या तांब्यान घाले आनी थंयच्या सगळ्या कामाची जबाबदारी ताका दिली. पळया मोगाचें न्हू
सगळ्या कामाची जबाबदारी कोणाक दिली? जुजेक दिली. पळया, ताणें हातीन घेतली सगळीं कामां सुफळ जातलीं. कोण ताचे सवें सुफळ करतलो कामां ती? सर्वेस्पोर देव मुखार वास 23. सर्वेस्पोर जुजे सवे आसून ते सगळे काम सुफळ करतलो. पळया, सर्वेस्पोर जुजे सवे आसून ताचें सगळें काम सुफळ करतलो जाल्ल्यान बंदीपाल जुजाच्या ताब्यांत असलेले खंयच्याय गजाली विशयान चिंता करिनातलो. पळया, खंयच्याच गजाली विशयान तो चिंता करिनातलो म्हणटा. पळया मोगाचें, खंयचेच चिंता ताचे ते नातले मोगाचें. पळया, तितलेंच न्ही आनी मुखार कितें जाता ताचें सांगता आसलो सर्वेस्पोर देव ताका तितल्यार सोडटा गी ना मोगाचें. ताका तितल्यार सोडिना. फतिफाराच्या घराण्याचो कारभारी ताका केलो आनी बंदेवानांत आसलेल्यान ताणें कितें केलें? बंदीपालाक ताणें मानवासो केलो मोगाचें. आनी तितलेंच न्ही, सगळी जबाबदारी ताणें ताका दिली. ताणें बंदीपालान तांकां बंदीवानाची पळोवची सगळी जबाबदारी कोणाक दिली? जुजेक दिली मोगाचें. आनी तितलेंच न्ही, आनी कितें करता? मुखार वेता वेता मोगाचें ताची जाणवाय पळोवन, ताची बुदवंतकाय पळोवन इजिप्ताच्या रायाकी तो मानवालो. कोणाक मानवालो? इजिप्ताच्या रायाकी तो मानवालो. पळय, आमी तें वाचया, मुखार आमी वाचया. पळया, तातूंत कितें सांगता? उत्पत्ती 41 38 आमी काडया. फाराव तांकां म्हणालो, देवाच्या आत्म्यान भरलेलो असो एक मनीस आमकां खंय मेळ्ळा? पळया, उत्पत्ती चॅप्टर 41 38 मुखार वाचया. फाराव्यान ताका म्हणालो, देवाच्या आत्म्यान भरलेलो असो एक मनीस आमकां खंय मेळ्ळा? पळया, असलो मनीस आमकां खंय मेळ्ळात? उपरांत फाराव्यान जुजेक सांगले, देवान तुका हे सगळे दाखोवन दिला. देखून तुजे तितलो बुद्धवंत आनी जाणतो मनीस हेर कोणूच ना. पळया मोगाचें, हेर कोणूच ना. तुजे तितलो जाणतो, तुजे तितलो बुद्धवंत हेर कोणूच ना. तुंच जातलोय म्हजो प्रधान कारभारी. तुंच जातलोय म्हजो प्रधान कारभारी. आनी सगळी म्हजी परजा तुजी आज्ञा पाळटली. शिंवासनाक लागून मात्र हांव तुजे प्रास व्हरतो. पळया, शिंवासनाक लागून मात्र हांव तुजे प्रास व्हरतो. आनी फुडें वळून फाराव्यान म्हणले, अबळे, हांव तुका सगळ्या इजिप्ताचो अधिकारी करता. पळया, फाराव्यान आपल्या बोटाची मुदी काडली आनी ती जुजेच्या बोटाक घाली. रस्माची मुस्तैकी ताका न्हेसयली आनी ताच्या गळ्याक भांगाराची सरपळी घाली. आपल्या दुसऱ्या रथाचेर ताका बसयलो आनी परिवाराच्या मनशांनी म्हणले, आब्रेक. आब्रेक म्हळ्यार मुखार सरपडो, ताच्या मुखार सरपडो. हे परी ताणें ताका सगळ्या इजिप्ताचो अधिकारी केलो. सगळ्या इजिप्ताचो कितें जालो? तो अधिकारी जालो मोगाचें. उपरांत फाराव्यान जुजेक सांगले, हांव फारावो, पूण तुजे कबलात नासता सगळ्या इजिप्तान कोणच आपले हात पांय हालोवंक ना. पळया मोगाचें, ताचे कबलात नासता, तुजे परमिशन नासतना कोणूच आपले हात पांय हालोवंक ना. कालय जाय जाल्यार राया कडेन गेल्यार कांय जायनातलें. कोणा कडेन वचचे आसलें? जुजे कडेन वचचे आसलें. राया कडेन गेल्यार राय कोणा कडेन धाडटलो? जुजे कडेन धाडटलो मोगाचें. पळया, जुजे तावन न्ही सर्वेस्पोर देव ताचे सांगता आसलो जाल्यार खंय तावन खंय हाडून ताका पावयलो. जुजेक न्ही खंय तो आसलो, खंय तावन हाडून पावयलो मोगाचें. पूण पळया, ताच्या जिवितांत कितलीशीं कोडूं गडितां घडलीं जाल्यार पूण जुजे निराशी जालो गी, कंगाल जालो गी, खंतीन बुडलो गी ना मोगाचें. कित्याक? देव ताच्या पक्षेन आसलो, देव ताचे सांगता आसलो. आज देवाच्या भुरग्यांक तेंच देवाचें उतार सांगता मोगाचें. आज देवाच्या भुरग्यांक आमकां, म्हाका आनी तुका आज देवाचें उतार आमकां धैर्य दिता. कसलें धैर्य आमकां दिता पळया मोगाचें. देवाचें उतार आमकां कितें सांगता? इजाइया चॅप्टर 43 वर्स 1 to 3 आमी काडया. इजाइया चॅप्टर 43 वर्स 1 to 3. इजाइया अध्याय 43 ओळ 1 to 3. तर आता जाकोबा आतां देवाचे भुरग्यांक आमकां सांगता मोगाचें. हें उतार म्हाका आनी तुका आज देव ताच्या उतरां म्हाका आमकां धैर्य दिता. जावं पुरो आमी कश्टांत आसा, जावं पुरो, जावं आमचे कश्ट आमच्या पाटीक लागल्यात, जावं पुरो आमचे कश्ट आमची पाट सोडिना, जावं पुरो कश्टा वयर कश्ट आयल्यात, जावं पुरो मोगाचें. पिडा आमकां दोस्ता, जावं पुरो कितेंय आमकां दोस्ता, जावं पुरो, पूण आज मोगाचें हें देवाचें उतार आमकां धैर्य दिता. आज जाकोबा आसल्या कडेन देव तुजें नांव काडन, म्हजें नांव काडन सांगता. तुका रचलेलो सर्वेस्पोर अशें म्हणटा. पळया, म्हाका आनी तुका रचलेलो तो सर्वेस्पोर देव अशें म्हणटा. इस्रायेला तुका आकारलेलो सर्वेस्पोर अशें सांगता. पळय, अशें सांगता.
भिये नाका भिये नाका कितें म्हणटा भिये नाका भिये नाका म्हज्या बाळा आसाय तूं म्हज्या पायांतळा भिये नाका म्हज्या बाळा आसाय तूं म्हज्या पायांतळा मुखार तूं सर दवरून म्हजो हात दिता तिका हांव पुजो सांगा मुखार तूं सर दवरून म्हजो हात दिता तुका हांव म्हजो सांगात भिये नाका म्हज्या बाळा आसाय तूं म्हज्या पायांतळा पळय देव आमकां धैर्य दिता मुखाचे आज आमी भिरांतीन हांगा बसल्या तर आज देवाचें उतार म्हाका आनी तुका धैर्य दिता पळय कसलें धैर्य दिता आमकां पळय मुखार भिये नाका भिये नाका कित्याक हांवें तुका सोडयलां हांवें तुका सोडयलां हांवें तुका तुज्या नांवान आपयलां पळय हांवें तुका तुजें नांव काडून आपयलां तुज्या नांवान आपयलां तूं म्हजोच तूं म्हजोच कितें म्हणटा तूं म्हजोच तूं दुसऱ्यांचो न्हय तुका सगळ्यांनी सांडला जावंक पुरो आवय बापायन बायल भुरग्यान सगळ्यांनी तुका सांडला जावंक पुरो कांय टेन्शन करनाका भिये नाका तूं म्हजो कित्याक तांच्या दिश्टीन तूं वायट आसा जावंक पुरो तांच्या दिश्टीन तुका ताणें पयस केला पुरो पूण तूं म्हज्या दिश्टीन तूं म्हाका मोलादीक तूं म्हजोच तूं उदकांतल्यान वेशी जाल्यार हांव तुजे सवे आसतलो पळया तूं उदकांतल्यान वेशी जाल्यार हांव तुजे सवे आसतलो न्हंयेंतल्यान वेशी जाल्यार त्यो तुका बुडोवचो ना पळय तूं न्हंयेंत तावन वेशी जाल्यार त्यो तुका बुडोवंक सोदच्यो नात उज्यांतल्यान तूं सलशी जाल्यार उज्यांतल्यान ती सलशी जाल्यार तूं लासून वेसोनाय तूं लासून वेसोनाय उज्याचो जिबो तुजे भस्म करचो ना पळय मोगाच्यो उज्याच्यो जिबो तुका भस्म करच्यो नात कित्याक हांव सर्वेस्पोर तुजो देव इस्रायलचो पवित्र देव तुजो सडवंदर पळय सडवंदर आमच्या सांगाता आसतना आमी कसलीच भिवची गरज ना मोगाच्यान हे सगळे कश्ट मोगाच्यान खंयच्याय कश्टांत वचो हे सगळे कश्टाक सरी गेला खंयच्यात आयल्या रे तुका तूं म्हजोच म्हूण देव सांगता हांव तुका खंडीत तुका सोडून घालचो ना म्हणटा पळया आयजाया चॅप्टर 41 तेन्ना थंय कितें सांगता पळया भिवची गरज आसा गी पळया थंय कितें सांगता तर आमी भिवची गरज आसा गी ना म्हणटा देवाचें उतार आयजाया चॅप्टर 41 वर्स 10 भिये नाका भिये नाका कित्याक हांव तुजे सवे आसा कित्याक हांव तुजे सवे आसा हांव तुज्या पक्षेन आसा घाबर नाका कित्याक हांव तुजो देव कित्याक हांव तुजो देव तांतूं 13वी ओळव आसा 13 कित्याक हांव सर्वेस्पोर कित्याक हांव सर्वेस्पोर तुजो देव हांव तुजो उजवो हात धरता हांव तुका सांगता भिये नाका हांव तुजो उजवो हात धरता हांव तुका सांगता भिये नाका हांव तुका आदार दितलो हांव तुका कितें दितलो हांव तुका आदार दितलो मोगाचें देखून हांवें आनी तुवें कांयच भिवची गरज ना एक आमी उगडास दवरूंक जाय आमच्या सोम्यान सांगिल्लीं उतरां एक आमी उगडास दवरूंक जाय आमच्या सोम्यान सांगिल्लीं उतरां कसलीं तीं उतरां जावन आसात पळया आमचो देव आमचो सोमी सदांच आमच्या सांगाता आसा मोगाचें पळया कसलीं तीं उतरां जावन आसात मॅथ्यू चॅप्टर 28 वर्स 20 कितें सांगता मातेवाचो शुभ वर्तमान अध्याय 20 आनी 8 ओळ 20 कितें सांगता पळया आनी हांवें तुमकां दिल्ल्यो आज्ञा पाळूंक तांकां शिकया आनी हांव सदांकाल संवसाराचे अखेर पर्यंत तुमचे सांगाता आसतलो म्हूण उडास दवरा पळया मोगाचें संवसाराच्या अखेर पर्यंत हांव तुमचे सांगाता आसतलो म्हूण उडास दवरा पळया आवय आसची ना बापय आसचे ना तुजी मोगाचीं भुरगीं आसची नात तुजे मोगाचे इश्ट आसचे नात तुजी मोगाचे म्हणले कोणूच तुजे सांगाता आसचे नात कित्याक सगळ्यांक हांगा सोडून वचूंक आसा हें परमनंट न्हय आकाश आनी भुमी सरतली पूण म्हजीं उतरां बिलकुल सरची ना सुमी आज आमकां धैर्य दिता अखेर पर्यंत हांव तुजे सांगाता आसतलो मोगाचें पावलाच्या जिवितांत सांगूंक गेल्यार जायते आसा मोगाचें पावलाच्या जिवितांत ती कश्ट आयिल्लें ताचें म्हणलें ताका बंदेन उबो करून ताच्या मुखार रावयल्लें म्हळ्यार ताचें कोणूच ताच्या पक्षान नासलो मोगाचें आनी तो एक उतार सांगता म्हजी म्हणलें कोणूच म्हज्या पक्षान नासलें पूण तोच सोमी जेजू क्रिस्त म्हज्या
बगलेकच आसलो, म्हज्या सांगाताच आसलो, म्हज्या पक्षानच आसलो, जर देव म्हज्या पक्षान आसा म्हजे विरोध जुस्तलो कोण आसा मोगचनो, कोणूच ना मोगचनो. देखून त्या देवाक, त्या सोम्याक आमी घट्ट धरया मोगचनो. आनी निमाणी घडी पर्यंत आमचो स्वास आसता पर्यंत त्याच सोम्याक आमी मोरा पर्यंत आमी विश्वासी रावया. कित्याक आमचो देव प्रतिस्पर्ध्यांक सोंसी नासलेलो देव, विश्वास्यांक तो विश्वासी, निर्दोशांक तो निर्दोशी जावन आसा. देखून त्याच सोम्य जेजू क्रिस्ताक मोरा पर्यंत त्या बापाक पुताक विश्वासी रावंक तस सोम्य जेजू क्रिस्त आमकां कृपा दिवन मागया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.